Everyone, welcome back to my channel. कशा आहात तुम्ही? Hi. Hi guys, back to my YouTube channel. So भायर सरला आमी. सकाळी आमी गेल्ले डॉक्टर कडेन. कालचो ब्लॉग तुम्ही पयला आसतले. आतां नेक्स्ट ब्लॉग आसा. सो वयता आमी आतां बागायदारान. ओके, जस्ट जेली बिली भायर सरली. बागायदारान म्हाका घेवंक जाय नाल. ती नाल कित्याक लागून घेवंक जाय तुमकां मागीर सांगता. पयलीं म्हाका पळोवंक जाय ते नाल आसल्यार बरें आहा. आनी आयज आसा शनिवार आनी 2 दीस उरला चवथीक. हो म्हणटालो आतां वचूंक जाय आमकां पणजी. येताना नाल घेवया खंय. म्हटलें नाका, वयतनाच नाल घेवन गाडयेन दवरया कित्याक गर्दी लोक आसतली काय? गर्दी आसतली आनी शनिवार न्ही, गव्हर्मेंट हॉलिडे बी आसता लोकांक. लोक मागीर येता शॉपिंग करपाक. सो म्हटलें आतां पयलींच बागेदारान या म्हटलें. हांगा 3:30 जावन गेली. सो हो आतांच आतां पावस येयलो गेलो. बरो पडलो हो पावस. बरो पडलो. आज बोंदरा न्ही आयज. आयज बोंदेरा दिवार लास्ट लास्ट इयर गेल्ली. आज फ्रेंड फोन मारला म्हणजे पासीस दवरला स्पेशल. येदो पास दवरला. फ्रेंडान तो अशोक पासीस दवरला खंय. हें आतां जालें. आतां बोंदेरा कार्निवल शिगमोत्सव जालें. आतां आतां आनी कांय शुटींग तुमकां पळोवंक मेळचें ना. आतां आनी खंय वचपाचें सर. पयलीं चलतालें, आतां बाबू असो जायना न्ही. आनी लास्ट इयर बोंदेरा किरो पावस. तुमकां व्हिडिओ पयला आसतलो लास्ट इयर. आवय, पण दिस इयर पावस ना न्ही. इतले ना पावस ना इतका. बारीक पडलो गेला. बारीक पडलो गेलो. तिंगा दिसना पावस येता म्हणून तुका. पण दिवारा चाललो. आं ना खंय पावस. पावस ना. ना खंय. हेच्या फ्रेंडान सगळें घातला स्टेज सेटअप बी सगळें केला. ओके, तो फोन करतालो यो यो म्हणून. ना म्हटलें. सो आमकां आयज मातशें वचूंक जाय भायर. चवथ लागीं येयला. सो नाल्ल पळोवया कशें कितें आहा ते रेट तुमकां सांगता. बागेदारान नाल्लाचो रेट सामको वाडलेले आसा. आतां भायर 70, 80, पुरा 65. 85. पयर ना कलंगूट कलंगूट गेले पळय. 85. ना, 85 न्ही, 70 म्हणलें. 81 one big big one 80. आतां बागेदारान पळोवन तुमकां सांगता रेट कशें आहा ते. ओके, जस्ट भायर सरला तस पावपा पावला आमी लागीं. ओके चला, अजून आमी हायवेचेर पावूंक ना. इंटरनल रोडारूच आसा आमी. पळयात ट्राफीक. आनी थंय सामकी काळोख जाला. इतली ट्राफीक आमी आतां थंय बंद केला. रस्तो बंद करता न्ही. बंद केला. 24 तारखेसून बंद करता खंय. कित्याक? ते फ्लायओवरचे फुडें येता काय. 24 to 31 August हा रस्तो बंद. 24 टू 31 ऑगस्ट रस्तो बंद. बंद. हय. From Mol de Goa to Coqueiros. Mol de Goa to Coqueiros. Okay, म्हणून सगळं हांगा गर्दी पडला गाडयेची. तूं असो वयता भितरल्यान. चला, आमी आतां भितरल्यान रोडान येयला आनी हें पळयात. आतां पावल्या बरें आसा आमी बागायदारान. आमी पणजी. आमी बागेरान कितले जातले आमकां? भरला मेळा. आवय, आनी हांगा उदीक वता पावसाचें. च्या च्या च्या. च्या काय दिसता शिणात ते. हय न्हू. पिया पिया. हांव वचून पी तूं चल. हांव. हे पळय filter traffic. Filter coffee. Filter coffee खंय. आनी च्याचें नांव काडनाका शिव. आतां सोडलें का? कशाय कशाय पिवपाक लागला आतां न्हू शिणा. कसं आहे? केळी आनी? कशाय. दूध घेतो कसं खंय. कशाय दूध खंय. कशें दूध घालता? च्या बरो पितालो दूध घालून. आतां कशाय दूध खंय. आतां कालच्यान ताका कशाय दिवपाक लागला आई. हय. पी म्हटलें. पिता पिता. थँक्यू म्हणून प्राची प्रभू. Thank you म्हाका thank you पप्पा म्हणटा. दिल्या. Thank you. तुवें सांगलें म्हणून केलें तें कशाय. नाल्यार आमकां यादूच नासलें तें कशायचें. तुज्या निमितान तो एक गोट मारतो सकाळचें कशाय. सकाळ फुडें. उदीक वयता पळय सगळे. काल कमेंट घालेले प्राचीन, थँक्यू हांव म्हाजें ऐकलें म्हणून. आमी सगळ्यांचे ऐकतात. आमकां लायक तुमी कितें आमी आमकां ऐकतात. राव रे. तुमी आमकां कितें सांगता न्ही, आमी ऐकतात. आं, आमकां तशें हें ना. कळ्ळें न्ही? चला, बाकी मेळटा पळोवया. आमी बाकी मेळटा. आयज बागायतदाराक म्हाका दिसता बडजी मरे. लोक खूब आसतले कित्याक गाडी लायन भरला सारके. पार्किंग ना अशें दिसता म्हाका पयलीं. आनी लोक सगळे पिशवी घेवन शॉपिंग करपाक येयला. म्हाका नाल्ल मेळा पुरो आनी कांय नाका. आवय, ही बिल्डींग रेडी जाले. सो हांव न्ही भितर वचून पळयता कित्याक खबर आहा, खूब रश आहा. म्हाका दिसना नाल्ल उरल्या उरल्या. आनी हांगा पार्किंग ना न्ही ताका लागून. शिवता मेळ्ळें मातशें. तूं यो भितर. पार्किंग मेळ्ळें. यो यो यो, पार्किंग मेळ्ळें. हें पळयात, सगळें गाडी भरला हांगासर. मागीर हांगासर गाडी. हें पळयात, आयज सामकें रश आहा. बेगिना यो ना, फक्त बेगिना यो. टेक. आं. टेक टेक. तो हें हाडपाक गेला. कितली बायट आहा. किती घेतले हो? 44. 44. 44. या, टेक टेक. सो जालें आमचें. कितें सांगू तुमकां, आयज बागायदार इतले रश, ते ट्रॉली ना लोकांक सामान घेवपाक. लोक रावला कोणाची ट्रॉली, ताका ट्रॉलीच म्हणटा न्ही ते सामान बी घालपाक ते सगळे म्हणजे कांयच ना खाली. आनी इतले रश तुमकां सांगू, लायनी लांब लांब सामकें लायन सामकें. हांव पयलीं अटॅक मारले नाल नाल एक म्हाका लास्टाक मेवळे 44 रुपीज दिसले की म्हाका कमी. कित्याक खबर आहा, फाटीं हांवें 2-3 कडेन विचारले 60 75, मागीर एक कडेन 85 बी आसा नाल. सो हे 44 मेवळे. हांव समजलें उरतले काय नाका म्हणून. आनी नाल इतले आतां म्हारग जाला आनी चवथी लागीं लागीं ते नाल म्हारग जाले. कोणे आहा ते हाडटले आनी करतले, if कोणे ना ते कशें करतले सांग पळोवया. चवथीक म्हटल्यार आतां एक सिंपल अशें एक मोदक करपाकूच तुमकां आतां नाल लागता, हय का न्ही? एक मोदक करपाक, बाकीचे जर कितलेशे आयटम आहा चवथीक आमी नाल्ला शिवाय जायत ना. सो हांव घेतला नाल्ल कित्याक आमी वयतली गांवान कुमटा, आमकां तें हें येता तें वायण, वायणाक न्ही नाल्ल जाय पडटा. सो ताका लागून हांव हांगा येयलें. सो भायर हांवें खूब कडेन विचारलें, म्हाका तें म्हारग दिसलें म्हटलें या म्हटलें आयज बागायदारान. सो घेवन येयलें आयज. शी लोकांनी गाडी पळय गाडी. बाबरे न्ही, तर लोकांचे कशें जातलें हालत कोणाक खबर. नाल्लान इतलें म्हारग नाल्ल जाला, काय कंजूसी करूं शकना न्ही चवथीक, सगळें करचें पडटा. आनी सगळे डिशान नाल आसात न्ही, सगळे डिशान नाल्ल आहा. एक मोदक सुद्दां करपाकूय नाल्ल जायत. शी आतां जावं आसलें म्हारग चवथी टायमारूच, लोकांचे हाल जातले सारके. कितें करपाचें, खूब जाणां नाल्ल घेतला आं, खरेंच खूब जाणां नाल्ल घेतला, भरपूर घेतला नाल्ल. हेंच मातशें कमी आहा न्ही 44, आनी भायर तुका 50च्या वयर अबाव आसा बरें. आनी आमचे एक युट्यूब फॅमिली मेवळे, निधी डोंगरीकर म्हणून, व्हिडिओ काडूंक ना ती नाका म्हणपाली, उलयले मागीर आमी जस्ट भायर सरली. सो एक नाल्लाचें काम जालें आनी बारीक बारीक पुटाणे बी घेतले हांवें. आनी भाजी बीन खूब आसलेले, भाजी बीन कांय घेवंक ना कित्याक जस्ट 2 दीस उरले आमी उरची ना, आमी वयतली मागीर न्ही चवथीक, ताका लागून कांयच घेवंक ना हांवें. सो कितें रे माझी टीचर मेळ्ळी, टीचर टिचर मेवळी हेजी बागेदारा. ओके सो चला आतां आमी वयता पणजी. खंय खंय तशें ना पणजी, डॉन बॉस्को. आं डॉन बॉस्को एक्झिबिशन येयला खंय. ओके थंय वयता आमी. ओके चला. खरेदी यात्रा. खरेदी यात्रा, काय खरेदी करची ना हांव, पळोवपी यात्रा वयता, पळोवपा वयता. ओके चला. सो हांगासर पळयात अष्टमी फेरी येयल्ली आसा. सो आमी आनी वचची ना अष्टमी फेरीक. पळयात हांगच्यान थंय पर्यंत मार्केटा कडेन, कला अकादमी कडेन. ओके कपडेच आहा न्ही कांय ना, आनी थंयसर फर्निचर आसतलें फुडें न्ही. हय. सो आमी आयला हांगा डॉन बॉस्को एक्झिबिशन येयला. सो म्हटलें येयला न्ही भायर अशें वचून येवया म्हटलें. म्हाका दिसता केन्ना लास्ट हें शिनात, लास्ट केन्ना शिनात, लास्ट केन्ना? 24 लास्ट न्ही का? फाल्यां लास्ट खंय. सो म्हाजे व्हिडिओ लेट पावतले तुमकां कित्याक फाल्यां लास्ट, फाल्यां आसा संडे, संडे लास्ट हें. ओके मातशें पळोवया कितें आहा तें. ओके शिवनाथ म्हाका गोल्ड घेता खंय. Okay okay okay. YouTuber. YouTuber. Enjoy your present life. Enjoy your present, enjoy your present life. Channel name. Present life channel name. Yes. Thank you. तूं कितें भांगर घेता? ना. हांव हॅप्पी जालें, शिव सामको घुसलो न्ही, हांव भांगर बीन घेता दिसता, हॅप्पी जालें सारकें हांव. हय हें पळयात बरोबर येयला, पण डिटेल काय शूट करचें ना हांव कित्याक फाल्यां लास्ट डे. आतां आमच्या घरा पडला हांव न्ही इशुकाक बसयता वटेन हेजेर बरो बसता तो. तें हें पळय, हें पळय समय पळय कितलें बरें आहा. वा ब्युटिफूल आं, बेस्ट आहा, बरें व्हडलें आहा. हें पळयात पॉट भितर वचपाक. सो हांगासर न्ही हे पळय चिरोटे, मागीर भाकर वडी, आनी हांगासर न्ही एक मावा स्लायस केक आसा, बरें आहा, एकलें आसा, घेतला शिनातान. बरें आहा न्ही? बरें आहा. भांगर नाका हें तें घालया. कशें? 1200 gold plated. 350. खूप आवडले म्हाका. 1200. 1250. सगळे 350 छोटी वाली. बरें न्ही? मोठे सगळे 750, 1250. या. इयरिंग बरे आसा हांगा, घेता हांव इयरिंग. घे घे. सो हें आसा क्लिप आं, आनी सामकें रियल दिसता सारकें. हें पळयात आं, सिल्क फ्रा बरें आहा. आनी हें पळयात तकले माळपाक वर पयसल्यान पयलें न्ही जाल्यार मोगरा खंय दिसता. खूब आहा हेंचे कडेन. हें पळयात. सो हांगा न्ही लायटिंगाचें बरें येयलां हांगासर. सो जालें कांय ना, व्हडशें चड चिवडा बीन घेतले आनी म्हाका एक बरें इयरिंग घेतलां. बरें बरें इयरिंग. सो कांय डिटेल व्हिडिओ काडूंक ना कित्याक तेंच्यांनी परत येवपाचें आसा ऑक्टोबर 9 तारखेक. ओके, सो ऑक्टोबर 9 तारखेक आहा येतले तेन्ना येतले हांव परत, अशें ना दिवाळी टायमार. याद धरात आं, ऑक्टोबर 9 डॉन बॉस्को एक्झिबिशन आसा. सो हें फाल्यां लास्ट. आतां आनी कितें उरलां? जालें न्ही सगळें? शुद्ध घरा या. सो आमी आयला आतां वॉकओवरान. हां, धांवली सगळ्यांना. सो आमी म्हणजे कोणाक गिफ्ट घेवपा येयला बेबीक. कितें घेवपाचें तूं पळय. अजून जावंक ना, गर्ल का बॉय खबर ना. कितें आयटम घेता? कपडे. हं? न्यू बेबी. कपडे कितें? हय, न्यू बॉर्न बेबी. सो वॉकओवरान घेतले आमी गिफ्ट. आतां आमी गिफ्ट कोणाक कोणाक घेतलां तुमकां फुडें व्लॉगान कळटलेंच. ओके, सो शिव गेला क्रॅकर्स हाडपाक. मामान कॉल केलेले, आपल्याक येताना क्रॅकर्स घेवन यो म्हणपा चवथीक. सो चडशे क्रॅकर्स आमी मारना, म्हणजे मारूंक वचनात आनी ताका चड पयशे खर्च करना. सो मामान येताना घेवन यो म्हटलें म्हणून थोडेशे क्रॅकर्स तो हाडपाक गेला. पार्किंग कांयच ना, खंयच ना, खंय तरी गाडी रावयली तेणें आनी म्हटलें घेवन यो म्हटलें क्रॅकर्स. गेला हाडपाक. ओपन कर, ओपन कर. कितले हाडला हांवें? शॉर्ट्स मारला ना लास्ट करपाक. वा, माझा आणला. येस येस. चल चल चल. एन्जॉय करूया. कितें हाडला? एंग्री बर्ड पॉप पॉप ते एका भुरग्यांक भुरग्यांक मारपाचें. तसले बरें आं. पॉप आसता कशें मारपाचें बरें, तितून चड धुंवर बिवर चड कांय येना. ते बरें भुरग्यांक. म्हाका ते खूब लाय अशें उरलें की पॉप टक टप टप करून फुट्टा सारकें. बरें दिसता. आतां कितें च्या बी मेळटा? कितें आतां जालें, टायम जालो मगो आतां. सारकी तकली पयलीं म्हाका थंडी जाला. गाडी पे गाडी. हय. कॉफी मारया. कॉफी? खंय खंय मारया? खंय? हिंगा पोररी. पळय बरी हांगाच ना. या. बघू. हरमन, हरमनान या. हनुमान. हरमन न्हू. च्या ते चलता म्हाका. आत्माराम ती नाव आहा. आत्माराम हो आनी खंयच्या येयला आत्माराम? ए, बघू पिया, बघू पिया. आत्माराम न्हू गो. आत्माराम खंय? ए, न्हू, नाव एक. हरमन ऐकला. मागीर तुजे ते खंयचे ते आमी वयताली डोसा खावपाक? शी, सगळीं नांव विसरलें. हरमन अण्णा. नव्हता. आं? हरमन अण्णा ते. ते न्हू रे. हरमन अण्णा गो ते. हरमन अण्णा जालें, मागीर हो जालो. आतां हें हें खंय? आमंत्रण, सॉरी, आमंत्रण. आत्माराम खंय? शिवाचे आत्माराम रेस्टॉरंट. आमंत्रण, आमंत्रण ते. ओके, खंय व्हर म्हाका, एक गोड च्या दी. चल चला. अरे हा. सो आमी येयला हेअरकट करपाक ऋत्विकाक. लायन जाय ताका, लायन लायन मारता. सो चाय बीन काय ना, हेजे हेअरकट करपाक येयल्ले आमी. जालो हांगासरूच टायम. नाही, या मगो तुका. ना ना, हांव घरा करून पिता च्या. मम्मीक कॉल केला हांवें, इशू उठला खंय आतां, उगे आहा खंय. सो म्हटलें आसूं, घरा वचून च्या पिता. आतां न्ही पाशेंच ना, काळो जाता. 7 जाली हांगासरूच. ओके, सो व्लॉग हांगाच एंड करता न्ही? ओके. आता हो व्लॉग न्ही हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो तर लायक करात, शेअर करात, चॅनला सबस्क्राईब करात आणि मेळ्या next video. Till then, bye, take care. म्हणजे bye. Bye. I love you friend. Please you come and escort my longer best. चला, बाय बाय. अरे.